काल एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी आदले आमदार आशिल्ले कालूस आल्मेदा तांच्यांनी खंय तरी सांगलां की तुमी 1.5 वर्स जाले येवन नवो एम एल ए आसून सुद्दां कांय डेव्हलपमेंट जायना, फक्त पोन्नी प्रोजेक्ट चालू आसा, नवें कांयच ना तशें तांचें म्हणणें. ताजेर तुमी कशें पळयता? खरें म्हणल्यार हांवें रिएक्ट जावप न्ही, हाजें उत्तर तुमकां लोक बरें दिवंक शकता कितें चेंजीस जाल्या आनी कितें ना. तरी सुद्दां तुमी विचारता म्हणून हांव तुमकां सांगता की म्हाका कालुसाक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक 10 वर्सां जाणें कांयच करूं ना, तो 1.5 वर्सांनी म्हजे कडेन ओवरनायट चेंज मागता म्हणटकूच ताजे कडल्यान ताका म्हजे कडल्यान कितली अपेक्षा आसा हें दिसून येता. आनी त्या खातीर हांव ताका पयलो देव बरें करूं म्हणटा की ताणें म्हाका इतलो हाय रेट केलो म्हूण. जे मनीस 10 वर्सां ताका दिवन फूल पावरीन आसून कांय जावना ताजें बॅडलक, हांव ताजेर कांय उलयना, ताजें कितें तरी. पूण आज म्हज्या हातान जेन्ना हांव आमदार जाल्लो, वास्को म्हणटा तशें कोमान आशिल्लें न्ही, तशें कोमान आशिल्लें. आनी कोमान आसतना कितें जाता, ताका पयलीं कशें करून जिवन हें करपा जाय. आज खंय तरी आमी पळयता की जो कोमान आशिल्लो आज वास्को खंय तरी दोळो उगडटा, हात वयर काडटा, पांय वयर काडटा. सो एक एक चीज बदलत आसा. इट कॅनॉट हॅपन ओवरनायट. हांव सगळ्यो गोश्टी तुमकां म्हाका 15 मिनटांनी म्हाका 2 वरां दिली जाल्यार हांव तुमकां सगळें एक्सप्लेन करून सांगपाचो. पूण आमचो एक सिन्सियर प्रयत्न आसा वास्कोकारा खातीर कितें करपाचो, आनी तो प्रयत्न हांव साध्य करून दाखयतलो. आनी फुडल्या 5 वर्सांत जेन्ना हांव दारान वतलो तेन्ना कालुसाक हांव कांय सांगपाना, तेन्ना कालुसाक लोक सांगतले की दाजीन कितें केलें काय म्हणून ह्या 5 वर्सां. हो एक पॉयंट जालो. दुसरे थोड्यो गोश्टी ताणें सांगल्या ताजेर तुमकां हांव मातशें एनलायटन करता. तो म्हणपाक लागलो की बस स्टँडार कितें हांवें फक्त टारींग केलें आनी लोकांक फटयलें म्हणून. जेन्ना ताणें हो हांवें जेन्ना हातभार घेतलो तेन्ना आमी पयलीं नितीन गडकरीजीक मेळ्ळे आनी नितीन गडकरीनी आमकां सगळ्यांक ओपनली ऑन द हें सांगलां की आमचे फूल गोंयचे बस स्टँड्स जे आसात दे वील बी कन्वर्टेड इन टू बस पोर्ट्स. आनी हे बस पोर्ट्स करता आसतना 4 जे आसा मडगांव, पणजे, वास्को आनी फोंडा, दीस वील बी टेकन अप ऑन प्रायोरिटी. सो ते प्रायोरिटीन घेता आसतना प्लॅनिंगाक वेळ लागता. हाका एक जाल्यार 8 म्हयने प्लॅनिंग जातलें, एवरीथींग वील हॅपन. म्हणून आमकां सगळ्यांक खबर आसा, तुमी प्रेस रिपोर्टर, तुमी इतल्यो न्यूज केल्या आसतल्यो त्या बस स्टँडाचेर. आनी ह्या बस स्टँडाची कितें अवस्था 10 वर्सां आशिल्ली ती तुमी पळयताली. एक मायनींग एरिया तरी बरी आशिल्ली. ती मायनींग एरियान खड्डे म्हणजे गाडी वता आसतना तातूंत भितर खड्डे, म्हणजे आमची पेरंट्स वता, भुरगीं वता, हावजवायफ वता, जाणटी वता, हांकां कितलें दुखापत जालां आसतलें हें तुमकां म्हज्या परस चड तुमकां बरें खबर आसा. कित्याक प्रत्येक टायम तुमी थंय वताले. थंय जे लोक कदंबाचे आशिल्ले तांकां जेवणान माती वताली, इतली वायट अवस्था आशिल्ली. आतां हो बस स्टँड जाता म्हणसर हांव ओगी बसपाचो आशिल्लो आनी 2 वर्सां तांकां हाल काडून वास्कोकारांक अशें म्हणूंक शकतालो हांव. आमकां निवडून कितें दिलें, वास्कोकारांचे हाल कमी करपा खातीर. सो तो बस स्टँडाचेर हें घालप, हॉट मिक्सिंग करप हें गरज आशिल्ली आनी त्या खातीर आमी ती थंय घाली. 1.5 वर्स जालें म्हाका. आमी एक दीस रेस्ट घेना. तुमी पळयला, तुमी प्रेस रिपोर्टर आमचे हाका साक्षी आसा. आमी दिसान रात भोंवत आसा. आमी जे लोकांकूय सांबाळटा आनी ते प्रोजेक्ट्सूय हाडपाक हे स्टार्ट जाता. आज अंडरग्रावंड केबलिंग ते प्रोजेक्ट स्टार्ट जालो. हांवें खरो बारीक नाल्ल फोडून स्टार्ट करपाक केलो, कित्याक म्हाका लोकांक उतर दिल्लें हांवें नरकासुरा पयलीं करतलो, तें म्हाका पूर्ण जाल्लें जाय आशिल्लें. पूण मिनिस्टर म्हणपालो मोटें काम आसा, ताका वेवस्थीत इनॉग्रेशन जावपा जाय. पूण हांव तेंय रावना. हांव तें इनॉग्रेशना पयलीं आज तुमी चर्ची कडल्यान पयलें अंडरग्रावंड केबलिंग स्टार्ट जालें. ग्रावंड तो म्हणटा फ्लडींग जावना. हांव स्वता म्हजे कडेन विडियोज आसा. हांव तें फ्लडींग जाता आसतना हें काडटालो, बिकॉज आय वॉज द कावन्सिलर ऑफ दॅट वॉर्ड. फ्लडींग सगळ्याक जाताली. आज आमी पळयलें की 1 म्हयनो तुमी सगळी जनता पिशीना. 1 म्हयनो इतलो पावस पडलो की आमकां दिशिल्लें की बुडटलें म्हणून. पूण देवादयेन खंयच बुडटी येवना. सो एटलीस्ट दॅट क्रेडीट इट शूड हॅव द कर्टसी टू गीव अस. आमी कसलेच लोकांक हें जावपा खातीर हें करना, उदक लायता म्हणटा पळय तशें करना. आमी मनांतल्यान वास्को चेंज जावपा खातीर हाजे खातीर काम करता. आज आमचे मायमोळेम लेक हो मोठो लेक आसा. ताणें सांगलें कितें, आपणें तें लँड फील केलें फ्री ऑफ कॉस्ट. अरे फ्री ऑफ कॉस्ट करून थंय वाट लायली. दॅट आर द लंग्स ऑफ वास्को. थंय सगळें उदक हें येतालें. बरें मिस्टेक जाली, एक जाली. आतां ते दुसरे तळे आमी साल्वार करपा भायर सरल्या. आज ते आमी वेटलँडान घालपा भायर सरले. कित्याक भायर सरल्या, कित्याक वास्कोक ते एक वॉटर बॉडी गरजेची आसा. आमकां सरकारान आमी चुकी काम करूना. पयलीं आमी पळयलां कितें जातालें तें 10 लाख रुपया मोडटाले, 2 दीस मिशीन चलयताले आनी बंद जातालें आनी कांयच जायनाशिल्लें. आमकां सरकारान 1 कोटी रुपया सँक्शन केलो, पूण आमी तें काम स्टार्ट करूना. कित्याक मोठो प्रोजेक्ट आसा. एकंदरीत एकदांच करून हो अमृत सरोवर एक मोठो प्रोजेक्ट स्टार्ट करचो, जाणे करून आमकां एक वास्को खातीर एक बरी लेक, बरी रिलॅक्सींग प्लेस आनी मेन म्हणल्यार सिवरेज येना अशी क्लीन लेक मेळची असो आमचो प्रयत्न आसा.
आनी ताच्या खातीर एक टॅक्निकल गोश्टी खातीर उरला हांव ती बी सांगता आमी कम्युनिटी कडेन हें केलां आज सगळ्या वास्कोकारांक खबर आसा की त्या थंय शेतकार म्हणून पयले आसताले ते आतां 50 वर्सां कोण शेत करना कांय ना वच जाल्या आनी तातूंत भितर सगळ्यांनी सिवरेज सोडल्या सो आमकां कम्युनिटी कडल्यान NOC जाय आशिल्ली ती कम्युनिटीन आमकां NOC दिली आतां ती गव्हर्मेंट म्हणटा की इररिवोकेबल NOC जाय म्हणून ती बी आमी तांचे कडेन मागल्या आनी म्हाका खात्री आसा की कम्युनिटांत बऱ्या गोश्टी खातीर ना केन्नाच म्हणची ना ती वास्कोकारा खातीर बरी गोश्ट आनी बऱ्या गोश्टी खातीर म्हाका दिसना कम्युनिटांत स्टॉप करतली म्हणून हांगा आमी पळयलां की कितलेशेच जागे खावन मोकळे जाले म्हणून हे सगळे अशे प्रोजेक्ट जाल्ले आसतना तो खंयचो म्हणटा तो सगळे आपले प्रोजेक्ट म्हणटा ते कितें तुजो प्रोजेक्ट केन्ना जाता तो जेन्ना तूं रायट फ्रॉम प्रपोजल दिलो टील वर्क ऑर्डर दिली तो तुजो जालो आतां हांव आमदार आसा 10 वर्सांनी आनी कोण आसतलो आज हांव 100 लेटरां बरयतां ती 100रांतली 50ूच जाता ती 50 हांव म्हजे प्रोजेक्ट म्हणूंक शकना हांवें इनिशिएट केल्ले जावंक शकता पूण ती म्हजे न्ही ताच्या खातीर तुवें टॅक्निकल सँक्शन हाडपा जाय एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल हाडपा जाय कितें भितर फ्लॉज आसा त्यो काडपाक जाय त्यो सगळ्यो काडून मागीर टेंडर जावपाक टेंडर जातकूच फायनान्शियल तुका पयशे गव्हर्मेंटान दिवपा जाय ताच्या मागीर वर्क ऑर्डर दिवपा जाय आनी एक्चुअली काम स्टार्ट जावपा जाय तेन्ना तो तुजो प्रोजेक्ट हे सगळें आमी करून हाडलां तो म्हणटा बायणा पावर हावस अरे तुवें लेटर घाल्यान तूं बसला घरा लेटर घालून बसपा म्हाकाय जाता घरा पूण तातूंत प्रोजेक्ट जायना आज म्हज्या वाडदिवस दिसा 18 कोटी सँक्शन करून म्हाका CMान हाडून दिले ताका सपोज प्रूफ ताणें म्हाका सांगलें हांव ताका एक दीस घेवन वता आनी ते डेटीन फूल वास्कोकारांक दाखयता पळय 10 वर्सां ताणें वास्कोक अशेंच शेणयलें आनी आतांय तो दिशाभूल करपाचें काम करता प्रत्येक गोश्ट हांव ताका सगळें म्हणून तुका हांवें सांगलें म्हाका 2 वरां दी हांव तुका सगळें वीथ प्रूफ हाडून दिता फायनान्शियल अप्रुवल केन्ना जाली ती टॅक्निकल सँक्शन केन्ना जालें तें म्हाका एक याद जाता हांगा एक कोण तरी इलेक्शनाक रावपाक सोदताली आनी ती सगळे कडेन आपले लेटर घालताली हो गटर सारको ना तें सारकें ना रेल्वे स्टेशन सारकें ना गाडे सारकें ना सगळे 100 लेटरां घालप आनी जेन्ना आमी करूंक वतालीं पयलें तें म्हजें आशिल्लें प्रोजेक्ट सो अश्यो गोश्टी जाताल्यो सो तशें लेटरां बरोवपाक म्हाका जाता हांव आतां 100 लेटरां बरयतां आनी फाल्यां जेन्ना आमदार कोणीय आसूं फाल्यां जनतेक जाय तें जातलें जनतेक म्हजें काम 5 वर्सांनी आवडलें जाल्यार जनता म्हाका निवडून दितलें म्हजें आवडूं ना जाल्यार म्हाका निवडून दिवचें ना पूण तेन्ना जो आमदार आसतलो तो प्रोजेक्ट सपोज हांवें म्हजो म्हणलो जाल्यार हांव मूर्ख आसतलो 11,000 काडटलो तो म्हणटा तो कितले काडटा ते पळोवया म्हणलो तो ताजें मागीर कळटलें म्हणटा आपल्याक आमी सदांच पयलें मुंगेरी लाल म्हणून एक आशिल्लो खबर आसा तुका आनी ताजें मुंगेरी लाल की हसीन सपने म्हणून आमी सदांच टीव्हीर पळयताले सिरियल तो सद्या जाला मुंगेरी लाल तो आतां 1.5 वर्सां मागीर खंयच्यान तरी बिळांसून खंयच्यान भायर सरला आनी भायरूय कित्याक सरला आतां इलेक्शन जायली न्ही पार्टेक दाखोवपा नाका आपूण कितें तरी करता अशें सो कितें तरी उलयनाका हांव तुमकां 100% सांगता प्रत्येक वर्सा प्रमाणे मुरगांव तालुका आनी वास्को तालुका भारतीय जनता पार्टीक लीड दितली दोनूय सीट आमचे मोठ्या हातून येतले पूण म्हजो एकूच रिक्वेस्ट कित्याक हांव ताका परतो मेळना एकदां तुमी ताका मेळटात प्लीज सांगात की जो मनीस काम करता ताका फाटीं ओडनाका तूं कितें करता दाजीक फाटीं ओडना तूं वास्कोक परतो फाटीं ओडपाक सोदता तूं परतो वास्कोक फाटीं ओडपाक सोदता आज सगळे लोक आमकां सपोर्ट करतात सगळे आमकां कितें कितें जाय तें तुका सांगलें न्ही हांवें म्हाका एका उतरार सिवरेजीची NOC दिवपी आज मनीस आसा म्हजे कडेन ओपन म्हण हांव तुका हाडून दाखोवपाक शकता आज तें काम स्टार्ट जाता कित्याक तुमी हाडयता वास्को तुका जाल्लें नाका बरें आमी सगळे सोशल सर्विसान आसा आमकां सगळे आज तुमी पळयलें की फर्स्ट टायम 25 कावन्सिलरां भितर मतभेद ना कित्याक ना कित्याक आमी ती रिव्हेंज पॉलिटिक्स घेना हाजी रिव्हेंज घे ताजो गाडो बंद कर ताजें हें बंद कर आमी करूं ना म्हाका तुमी एक इन्सिडंट दाखोवचें की खंयचे आमी 8 आमदारकी खातीर 8 कॅन्डिडेट्स आशिल्ले हांवें एका मनशाचें काम हाडायलां नाल्यार एकाच मनशाच्या घराक त्रास दिला कोणाचो गाडो बंद केला कोणाचो धंदो बंद केला तुमी म्हाका दाखयात वाय आमी सगळ्यांक घेवन कित्याक फुडें वता कित्याक आवर लास्ट एम इज टू डेवलप वास्कोकारा खातीर कितें बरें करप आनी वास्कोकारांक दिसपा जाय की 5 वर्सांनी बाबा आमकां कितें तरी मेळ्ळें आज खुबश्यो गोश्टी जाल्या सी आमकां क्रिटिसायज हांव सदांच म्हणटा निंदकाचें घर आसावे शेजारी क्रिटिसिजमूय आसूंकूच जाय क्रिटिसिजम आसतकूच तूं आनी बरो पावरफूल काम करूंक शकता पूण नाका आशिल्ल्या गोश्टीचेर क्रिटिसिजम करप न्ही नाका आशिल्ल्या गोश्टीचेर ऑब्जेक्शन हाडप न्ही नाका आशिल्ल्या गोश्टीचेर एक इशू करप न्ही आमी सगळे हांव ताकाय मागता तूं म्हजे बरोबर यो वी वील ऑल डेवलप वास्को क्रेडीट बिटीत चड इलेक्शना वेळार आमी क्रेडीट कोणाक दिता मागीर पळोवया तूंय म्हजे बरोबर यो तूंय हें करया आमी बरो वास्को करपा खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न करया हांव तुका म्हजें तुमी फर्स्ट भाशण पळया आनी आतांचें भाशण पळया हांव पयलीं पसून सांगता लेट अस ऑल कम टुगेदर म्हणून कित्याक हें एकट्याचें काम न्ही हें सगळ्यांनी मेळून करपाचें काम आसा कित्याक वास्को आमकां 10 वर्सां खूब फाटीं पडलां
आनी वास्कोकार डोंट डिजर्व दीस. वास्कोकारांक हे फावो नाशिल्लें. आज वास्कोकार वास्को रावनासतना पणजे वता, मडगांव वता, कित्याक वता? वास्कोकारूच बेजारल्या हांगा कांय ना म्हणून. सो तुमी ऑब्जेक्शन हाडून हे जातलें. म्हजें काम हांव चालूच दवरतलो. म्हाका तूं ऑब्जेक्शन हाड नाल्यार म्हाका गाळी मार नाल्यार कितेंय कर, कित्याक माय एम इज क्लियर. पूण हांव मुद्दम कार्लोस आल्मेदा आमचो आदलो आमदार काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट ताजे कडेन मागता की डोंट स्पॉयल वॉट इज गोईंग ऑन, डोंट पूट हिंड्रन्सीस इन वॉट इज गोईंग ऑन. 5 वर्सांनी तूं म्हाका सपोज जावना न्ही, तूं म्हाका गाळी मार, हांव ओगी तुजें तोंड आयकून बसता. पूण जेन्ना पळय बरी कामां चालू आसा तेन्ना बेश्टेच एक नेगेटीव कितें भितर हाडप, अशे खुबशे प्रोजेक्ट सांगूं शकता. आमची ह्या फाटी एकूच एरिया आमची हें जाली, आमचो तानियाचो ग्रावंड जो आसा तो म्हणटा ग्रावंड वोंट कम अप. अरे तूंच उलयता, तूं एम एल ए ना सद्या, आय एम द एम एल ए, आय नो वॉट इज हॅपनिंग. हाजे पयलीं जेन्ना एम एल ए तो आशिल्लो 10 वर्सां, आमी खंयचोच मंत्री हाडून पळोवना. कित्याक आमच्या मुखेलमंत्र्याक, आमच्या मंत्र्यांक कोणाकूच ताणें हाडून दाखोवना आमची अवस्था कितें आसा ती. आमी सगळ्या मंत्र्यांक हांगा हाडून आमची अवस्था कितें आसा ती दाखयली आनी तांकांय ती खबर आसा. आज प्रत्येक मंत्री आज आमकां सपोर्ट करता. तूं फक्त एनओसी धाडून दी म्हणटा, आमी फाल्यां प्रोजेक्ट स्टार्ट. आतां हांव तुमकां ह्या स्टेजीर रावन सांगता, फाल्यां सपोज कोंकणीदातीन आमकां इरिवोकेबल एनओसी दिली, तळ्याचें काम आनी ग्रावंडाचें काम सगळ्या वास्कोकारा खातीर एका म्हयन्यान स्टार्ट करता. एका म्हयन्यान स्टार्ट करता आमी. सो इतलें आमी रावले. वी आर जस्ट वेटींग फॉर. हांव कोंकणीदादी कडेन हात जोडून मागता ऑन बिहाफ ऑफ ऑल वास्कोकार्स, डोंट हांव करता म्हणून तें क्रेडीट मेळटलें म्हणनाका. आमी सगळें मेळून करया. तुका कोणाक आपोवपा जाय ताका आपय इनॉग्रेशनाक, आमी सगळें मेळून करया. पूण वास्कोकारांक आनी फटोवं नाका प्लीज. म्हजो रिक्वेस्ट हात जोडून ताका की आनी फटोवं नाका. आनी कोंकणीदादी कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन आमकां एनओसी दिया. आमी वास्को एक बरें शहर करया. वास्कोकारांक हांव फाल्यां एम एल ए आसतलो ना आसतलो तें सेकेंडरी, पूण ह्या 5 वर्सांत वास्कोकारांक आमी कितें तरी दिवन म्हाका दिसता आपलें कर्तव्य आमी करपाक जाय. हांव तें म्हज्या सायडींतल्यान करतलो. कोण उलयलो म्हणून म्हाका दिसता ताजी मिस्टेक ना. ताका कोणें तरी उलोवपा लायला, आनी तो उलयला. साहजीक आसा, ऑपोजिशन आसा, सो ही हॅज टू टॉक. विदाउट हीज टॉकिंग ऑल्सो ताजी पार्टी म्हणटली तूं आवाज कित्याक करना. सो साहजीक आसा. पूण लेट अस ऑल बायणां पसून 2 प्रोजेक्ट आमचे येता. गार्डन रेडी, यू सी एवरीथींग कॅनॉट चेंज ओवरनायट, रोखडेंच जायना. परत एकदां हांव कालुसाक रिस्पेक्ट करतालो पयलो, पूण हें प्रेस कॉन्फरन्सांतून म्हाका दिसलो हो परतो कितें फाटीं ओडपाक करता काय म्हूण. सो दॅट इज नॉट गूड. दॅट इज नॉट गूड सायन फॉर वास्को. म्हाका कांय फरक पडना, पूण ह्या वास्कोकारांक आनी हातून उडोवचें न्ही आमी. तुका जाय तुवें आमचे बरोबर या, जाय जाल्यार हांव तुजे बरोबर तुजे कडेन येता. लेट अस ऑल डेवलप वास्को आनी वास्कोकारांक 5 वर्सां आमच्या भुरग्यां खातीर सगळ्यां खातीर कितें तरी बरें सोडून या. बऱ्यो यादी सोडून या, नाल्यार पॉलिटिक्स ते सोडून